हांव 1976 9 जुलय पणजे आयिल्लो आनी त्या टायमार हांवें एक थोडो तेंप हें दवरलें आनी मागीर रायस प्लेट कॉमर्स केली आनी ती रायस प्लेट तूं सांगता 1 रुपया 4 आनी पूण पुलीस लोकांक हांव 1 रुपया दी जावं JRP जावं सगळेचे कित्याक तेन्ना तांकां पगार बी साम कमी आहलो 175 रुपीज एक कॉन्स्टेबल त्या टायमार पूण तांकां स्पेशल 4 आनी हांव डिस्कावंट दी आतां थोडे बहुत आसले ते पुलीस लोक सांगताले आनी जेन्ना जेन्ना ते म्हणजे हे जाले लागीं येयले तेन्ना पुलीस गिरायक म्हाका RTO एकावंट डिपार्टमेंट आनी तुगे लँड सर्वे हितूंतले खूब म्हणजे फ्रेंड म्हाका लागीं जाले आनी तेंचे वरवीं हांव बरो फुडें सरलो आनी हें जें हांव तेन्ना म्हळ्यार पणजे येयला खरें म्हळ्यार सांगपाचें नांव घेवंकूच जाय नाजाल्यार खूब चूक जातली तेन्ना हांव सिंगल मॅन आमचे भुरगे ल्हान तेन्ना म्हाका बोलूच खुदी जारसी लँड सर्वे आनी दुसरो एंटनी जॉर्ज हे दोग मनीस सपोर्टर आनी तेजे वरवीं हांव बरो फुडें सरलो आनी मुद्दम करून तुका हें सांगता आज इतलो आमचो देश हे जे आसा ती मुगे बायलेचे वरवीं जेन्ना हांव सगळो मसालो मुगे बायलेक काडटलो तेन्ना थोडो आज आमचे म्हणजे म्हणजे एक हेज बंद जाता खूब म्हणजे कितले किलो जाता हजारान किलो जाता तो मसालो पूण आजून येतो आनी तो आजुनूय आसा तुमी केन्नाय गेलात धाकली रेस्टॉरंटार वसाय आनी पळय टेस्ट कसो आसा काय मागीर तुमी कमेंट तुमी कितें म्हणजे सांगाय कळना तुका आनी आतां मागीर कितें जालें म्हगे पयलीं व्हडलो चलोय आहलो पूण ताका सातवी हांवें जॉबुश्को हाडलो तोवूय थोडो तेन्ना म्हाका हेल्प करी पूण जेन्ना राजेश भितर सरलो तेजी हिम्मत खूब तो फुडें सरलो आनी ताका लागून हांवें इतली जावं पावलें कित्याक जाल्यार जायना कळ्ळें मूळ म्हणजे मूळ तें ताळटो पळयता आनी सगळें हांव मागता ते काडून मागता आनी तुमी आयिल्ल्या तें सगळ्यांक देव बरें करूं हो वेवसाय आसा ह्या वेवसायान येवपाक नेमकें कारण कितें कशें कितें तुमी पळय हांव फुकट येता 1940 कळ्ळें सांगता आतां 86 साल थोडें कितें कारण जालें आनी म्हाका दिसलें गांवां हांवें रावलें आनी गांवां रावला एक वर्स ना हांव म्हणजे हें घेवन हांव पणजे येयलो आनी पणजे येतना म्हाका खूब त्रास जाले 1982 कित्याक उदारी हे ते सामकें सोंपलें पूण तरी आसतना कोण सस्पेंड जाले कोण आनी कितें जालें सगळे म्हणजे रेस्टॉरंटार पयलीं म्हणजे बारान पडलें पुलीस वाद आनी मागीर पडलें पॉलिटिकल वाद दोतोर विली हे ते सगळे म्हणजे